पोरांच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाथा काल सांगता दिवसता मोगाच्या स्पिरिता सोम्या आमकां एक ओटायता दैवीक तुझ्या बोळा सोम्या जिवी तुला बयता दळबाराच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाथा काल सांगता दिवसता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्यानो हप्त्याच्या पयल्या दिसा आनी जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या दिसा एक कुटाम जावन आमी सर फिरगजगारां सोम्याच्या वेदी भोंवती सांगाता मेळ्ळ्या. आयची देवस्तुती हेरांच्यो गरजो पळोवन तांकां कुमकेचो हात दिवंक उलो दिता. हेरां विशीं म्हाका कितें पडोवन गेलां आपूण आपणाक देव सोमेस्तांक म्हणलो वायट मनोभाव बगलेक दवरूंक आनी उदार मनान पेल्याच्या गरजांक पावचो मनोभाव आपणावंक आज आमकां जेजू उलो दिता. देवाच्या उतरांत हांव पोशी जावची आमी आमच्या जिवितान जेजू परी पेल्यांक कुमकेचो हात दिवंक गरजाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. मोगाळ बाबा भयणीनो, हे भोव पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया. जिवितांत देवान दिल्ले साबार अवकाश हेरांक बरें करूंक हेरांच्यो गरजो समजोवन तांकां स्पंदन करूंक जर तर आमी फाटीं रावल्या तर हे घडये आमी दूख पावया. हेरांच्या संतोशाच्या बदलाक दुखाक कारण जाल्या तर तांचे लागीं बक्षाने मागया. नितळ निर्मळ पवित्र काळजान हें बलिदान भेटोवच्याक आमकां आमी तयार करया. देवा लागचें एकामेका लागचें बक्षाने मागोवन सांगाता आमी म्हणया. हांव पत्की सेपतीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्या सर्व संतां मनान चिंतून तोंडांत सण वायट धरून आनी बरें सण हांवें सैतीन पथकां केल्यान सापरात बोड अपराध ह्या विसर्गेवचना संकवा मारी सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुस्परा देवा लागीं विनाती बरें मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवा ओम सखी आणि शांती ताज्या इष्टांक सोसारी सर्वेस पोरा देवा सरकी चाराया
दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोनियाचे सुख्रिस्त बापाच्या एकट्याच पुता सोनिया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या पोस्ताय आमचे मागे आणून घे तिच्या पवित्रत्या सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता it goes to Holy, it goes to Ishwar, it goes to Parameshwar. Amen. प्रार्थूया. सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्ग आणि सोमसातून सुसलयताय तुझे पर्जची प्रार्थना दयेन ऐकून घे आणि आमच्या काळात तुझी शांती आमकां फावो कर. या आमी मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आणि रासवट चलयता ससनाच्या ससना. Amen. इझाया प्रवाद्या पुस्तकांतलें वाचप. सियोनात पंत्या बरी प्रामाणीकपण पसजळ आसत आनी जळते दिवटे बरी तिचें तारण प्रकाश पंकयसर हांव सियोना पासत ओगो रावचो ना. जेरुजलेमा पासत हांव विशयो घेवचो ना. तेन्ना राष्ट्रां तुजें प्रामाणीकपण पळयतली आनी सर रायां तुजी महिमा देखतले आनी सर्वेस्पराचें तोंड तुका दितलो. त्या एका नव्या नांवान तुका उलो करतली. सर्वेस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली. तुज्या देवाच्या हातांत एक रयाड किरीट. तुका आनीक सोडलेली म्हणून उलो करची नात आनी तुज्या देशाक पाड पडलेलो म्हणची नात. बगार तुका म्हजो संतोश म्हणून उलो करतली आनी तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हणून पासारतली. कित्याक सर्वेस्पर तुजें तें संतोशता आनी ताचे कडेन तुज्या देशाचें लग्न जातलें. जशें एक तरणाटो एके अहंकारी चलये कडेन लग्न जाता तशें तुजो रचणार तुजे कडेन लग्न जातलो. आनी जशें एक न्हवरो आपले व्हंकले तें संतोशता तशें तुजो देव तुजे तें संतोशता. देवाचें उतारें. देवाची वडप कर. Sorporsang सर्वेस पोराची विचित्रा कळया. सर्वेस पराक एक नवे गीत गाया. भूनिवास्यानो सर्वेस पराक सद्गीता गाया. परमेश्वरा हरसिया ताचे नाव वाकणा. सर्वेस सर्वेस पोराची विचित्रा कळया. ताचे दरार दिसभर ते गाजया.
सर कर सांग सर्वेस पोराची विचित्रा कळया परसालोकानो देवाक नमस्कार करा पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून हरसिया ताच्या नावाक फावो त्या गौरवान मान बागया सर कर सांग सर्वेस पोराची विचित्रा कळया सर पर सांग सर्वेस पोराची विचित्रा कळया सांव पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता सेवे वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकाच सोम्याची आमी सेवा करता आनी कामी वेगवेगळ्या तरांची आसात पूण सोमेस्तांतय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच हर एकल्यातय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदाया पासत म्हूण दिल्यान अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायेन उतर परगटचें देणें दिता आनेकल्याक तें अर्तून विवर दिवचें देणें एकल्याक त्याच आत्म्यातय बावार्थाचें देणें मेळटा आनेकल्याक पिडा गूण करचें देणें एकल्याक असर्यां करचें देणें आनेकल्याक प्रावाद करचें तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे पारखून पळोवचें देणें मेळटा एकल्याक विचित्र भासो उलोवचें देणें आनेकल्याक ह्या भासाचो अर्थ सांगचें देणें पूण ही सर देणीं दिता एकलोच आनी तोच आत्मो आपले कुशे प्रमाणे एक एकल्याक तो ती वांटून दिता देवाचें उतर हें देवाचें उडकार उबी रावया आनी मी ससूद घरा आमी गायन करया Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे महिमेन भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्ते मुखांतर देवान तुमकां आपोणे दिला Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या 2 दिसा उपरांत गलिलेयाच्या खाना नगरी एक लग्न असलें थंय जेजूची आवय आसली जेजूक आनी ताच्या सिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें थंय वायन उणो पडलो तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना जेजून तिका म्हळें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्या म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना तोबोळ ताचे आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा जुदेवांचे शुद्धाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले जेजून साकरांक सांगलें त्या मांडयांनी उदक भरा आनी तांणी तें कांट पर्यंत भरलें ताणें तांकां म्हळें आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरसी व्हरा तांणी व्हरून दिलें जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें उदक उसपोन वेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें
देखून ताणें होरेताक आपोवन ताच्या लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांडटा आनी सयऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमारासो दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर्यें जेजून गलिलियाच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे सीस ताका सतमानूंक लागले. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. जशें एक न्हवरो आपले व्हंकले थंय संतोसता, तशें तुजो देव तुजे थंय संतोसता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी भुरग्यानो, साद्या काळाचो दुसरो आयतार आज आमी आचरण करता आनी ह्या संदर्भी इजाया प्रवाद्या मरेपात सर्वेस्पर देव ताणें उसारली ती उतरां, जशें एक न्हवरो आपल्या व्हंकले थंय संतोसता, तशें तुजो देव तुजे थंय संतोसता. ह्या उतरांचेर आमी एक मटवो नियाळ करया. लग्नाच्या दिसा एका दादल्याक आमी न्हवरो म्हूण आपयता आनी एका स्त्रीयेक व्हंकल म्हूण आपयता. खंय जावन नताळांच्या फेस्ता उपरांत सबार व्हंकले न्हवऱ्यांक तुमी पळयलां जावंक पुरो, सबार काजारां जालीं. लग्ना बसावणे मरेफात तांचो संबंद घोव आनी बायल जावन बदलता. तांचे मदें लागशिल्लो बांद घडटा, तुटनासलो बांद आनी एक कुटुंब जावन निर्माण जाता. तांचो तो संतोष ती मात्र वर्णूंक वा सांगूंक शकतात आनी तांचो तो संतोष आमी पळयतना तांकां एकामेका थंय आसलो तो मोग आमकां दिसून येता. तेच परी सर्वेस्पर देव इस्रायल परजेक आपल्या मोगाची व्हंकल पतीन म्हणून मानून घेता. देवा आनी मनशा मदलो तो भोव लागशिल्लो संबंद एक भ्रमे, एक इमॅजिनेशन न्हय, बगार एक रियालिटी, एक वास्तविकता. आनी ही रियालिटी केन्ना देव मनीस जावन ह्या संवसारी आयलो हे घडयेतावन देवा आनी मनशा मदलो तो संबंद आनीकी सहड घट जालो. नताळांच्या फेस्ता संदर्भी देवाचो मोग मनीस जावन देव ह्या संवसारी आयिल्लो तें घडीत आमी नियाळ केलां. आनी वस्तू देवाचो पूत जेजू क्रिस्त मनशा कुळाचो सोडवणदार त्या गलिलियाच्या काना शहराच्या लग्ना माटवांत हजर आसल्या तवळ हो संबंद, हो संतोष, हो मोग आनीकी वर्त्या रितीन तो पळोवंक मेळ्ळो. लग्ना संबंदांत संतोष आसूंक जाय तर थंयसर मोग आनी एकवट भोव गरजेचें. देव आमकां ताच्या मोगांत एकवटायता आनी तेच परी आमी पवित्र सभेंतय त्या मोगाच्या एकवटांत आसूंक जाय म्हणून तो खुशी व्हरता. वेल्डिंग आमी कितें म्हूण जाणां, वेल्डिंग करचें आमी पळयलां. वेल्डिंग करतना लाँग कॉर्ड आनी प्लास्टीक सांगाता वचना. वेल्ड करच्यो वस्तू वा त्यो संगती तो एकामेकाक ताळ पडना तर ते कितलें तुमी घडसूंक प्रयत्न केल्यार तें घडचना. वेल्ड करूंक ताका संबंद जाल्ल्यो वस्तू मात्र गरज आनी त्या खातीर आमची काळजां देवाच्या मोगांत जळनांतर देवान आमचो मोग करून कांयच प्रयोजन ना. देवाच्या मोगाच्या संबंदांत आमी रावूंक जाय तर आमची काळजां देवाच्या मोगांत लासूंक जाय आनी तेच परी पवित्र सभेच्या संबंदांत आमी आसूंक जाय तर तेच रितीचें तो एकवट आमचे थंय आसूंक जाय.
आमी मागण्याक सांगाता मेळिल्ल्या तवळ जर तर आमचे थंय तो एकवट आनी मोग ना आमी मेल्ल्या मोड्या परी म्हणयेत. सकाळां सांगात एकाच पोंडांत पडचें आनी थंयसर जिवनपण आसूंक साध्य ना. देवान आमकां इतली आत्मीक देणी दिल्यात की ती पवित्र सभेच्या एकवटा पासत गळशी नासता आमच्याच स्वाफायद्याक स्वार्थाक आनी वडपणा गळसितांव तर थंयसर संतोश मोग एकवट आसूंक साध्य जायना. खंयसर मोग आनी एकवट आसा थंयसर संतोश आसा. आनी सांब पावलो आमकां सांगता आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता. हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदया पासत म्हणून दिल्यात. आनी त्या खातीर देवान आमकां दिल्ली ती देणी आमी एकामेकाच्या मोगा खातीर एकामेकाच्या संतोशा खातीर आनी पवित्र सभेच्या एकवटा खातीर वापरूंक जाय म्हणून सांब पावलो आमकां उलो दिता. देवान आमकां दिल्ली देणी आमी आमचे इतल्याकच दवरल्यार कितें फायदो. पळया एक फुटबॉल पंगड आसा आमच्या इंडिया ते खेळगडे आसात मैदान आसा. जर तर खेळोंक तांचे लागीं बॉल ना तर सक्कड आसून कितें फायदो. पवित्र सभेचें बरेंपण ताच्या पाटलावदारांच्या एकवटांत संवसारांत क्रिस्ताक साक्ष दिवच्यांत आटापून आसा. मोग भोव कुतुहालकारी पूण कश्टाचें साहस कुरपणातले शिवाय तें साहस पोंता पावोवंक भोव कश्टाचें. हांगासर मोग घेवच्यांत आटापूण ना मागार दिवच्यांत आटापूण आसा. आनी हें सत आयच्या सुवार्तेंत आमकां पळोवंक मेळटा. गलिलियाच्या खाना शहरांत लग्नाचें तें कार्य आमी जाणाव. एक लग्न म्हळ्यार कितलो दाबाजो थंयसर आसा, कितलो संतोश थंयसर आसा, कितलीं मोगाचीं मनशां थंयसर येतात. आनी थंयसर जर तर कितेंय उणें पडलें तर खंडी जावनी सर्वांक दूख भोगता. आनी हांगासर ह्या खाना शहराच्या लग्न मटवांत कितें जालें म्हणलें तुमी जाणात. थंयसर वायन उणो पडिल्लो. आनी आमी जाणाव जेजूच्या काळार फलस्तीन गांवांत सगळे खंयच्याय बऱ्या संदर्भार प्रत्येक जावन लग्ना संदर्भार वायन वांटची ती रिवाज आसली. आनी हें काजाराचें कार्य एका वा 2 दिसांचें न्हय, हें साबार दीस एक हप्तो पर्यंत तें लांबतालें. आनी जायतो वायन गरज आसलो. आनी हांगासर वायन उणो पडल्या वेळार कितें घडलें तें अजाप तुमी जाणात. हांगासर उदक आसलें वायन जावन बदललें तें अजाप चड प्रामुख्यान आमी चिंतूंक पुरो. थंयसर तें उदक आसलें जेजून अजाप केलें तें वायन जावन बदललें न्ही. बगार त्या लग्ना कार्याक मोरी आनी जेजू हजर आसलीं. तांचें हजरपण चड गरजेचें. जर तर तीं थंयसर नासलें तर अजाप घडटें ना. खंयच्या कुटुंबांत मोरी आनी जेजूचें हजरपण आसा त्या घरांत कितेंच उणें पडोवंक साध्य ना. आनी उणें पडल्यार ती भरती करून दितात म्हणलो संदेश आमकां हांगासर मेळटा. हर एका कुटुंबांत कितें ना कितें उणेंपण आसाच. एका वा आनी एका रितीचो वायन तो उणो पडटाच जावंक पुरो. मोगाचो वायन, समजोनेचो वायन, संतोशाचो वायन, बोगसाण्याचो वायन, भलायकेचो वायन, सोडदोडीचो वायन, विश्वासीपणाचो वायन, दुडवाचो वायन वा मागण्याचो वायन. खंयचोय जावंक पुरो. चिंतून पळया तुमच्या कुटुंबांत कसलो वायन उणो आसा. तुमच्या कुटुंबांनी असलो वायन उणो पडल्या तबळ तुमी कितें करतात. जर तर असल्या संदर्भांनी मोरी आनी जेजू आमचे संगी आसात तर तांची कृपा तांची बेसांवां खंडी जावनी आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आसतली आनी थंयसर कितेंच उणें पडोवंक साध्य ना. जेजूक त्या मांड्यांनी शीदा वायन बरी येतो कित्याक तो देवाचो पूत. ताका ती पदवी आसली. व्हडलें महात कार्य अजाप ताका खरी येतें. पूण तो तशें करच्या बदलाक त्या स मांड्यांनी उदक बरोवंक फरमायता.
ते उदक आमी जाणाव त्या उदकाक रूस ना, त्या उदकाक रंग ना, तरी उदक ते रूस नातले रंग नातले उदक जेजू रुचीक आनी थांबड्या रंगान बरोल्लो वायन जावन बदलिता. उदक असले वायन केल्लो जेजू आमच्या जिवितांत ताच्या मोगान, ताच्या काकुळतीन आनी ताचे कुरपेन रूस आनी रंग दिवंक खंडीत शकता. तर आमच्या जिवितांत रूस उणी जाल्या गी, आमच्या जिवितांत खाल्लार मायाक जाला गी, आमी जेजू आनी मोरयेससी वशया. तितलेंच न्हय आसता लग्न मटवांत उदक आसलें वायन जावन परिवर्तन केल्लो जेजू वायन आसलो ताचेंच रगत जावन तो परिवर्तन करता. आनी हें पवित्र एवक्रिस्ताच्या त्या सक्रामेंतांत तें घडटा. हर एक पोटी ह्याजाक तो उंडो आनी वायन घेवन ते कॉन्सेक्रार मागणें करतना जेजूचेंच मांस आनी रगत जावन तें बदलता. त्याच लग्न मटवांत उदक आसलें वायन केल्लो जेजू ह्या आल्तारेर तें वायन आसलें ताचेंच रगत करून तो बदलिता. जेजू उदक आसलें वायन करून बदलिता मात्र न्ही, विशेष रितीन त्या मटवांत त्या कुटुंबांत आसली बेजाराय पयस करता, संतोश थंयसर हाडटा. थंयसर आसली ती लज पयस करता, त्या कुटुंबाची मर्याद उखलून धरता. थंयसर ती सोलवणी आसली पयस करता, जीक थंयसर हाडून दिता. जेजू बरी आमकां अजाप करूंक जावचें ना मोगाच्या भावा भयणीनो, पूण आमच्या ल्हान ल्हान बऱ्या करण्या मरेफात हेरांच्या जिवितांत संतोश हाडूंक आमच्यान खंडीत साध्य आसा. जशें एक न्हवरो आपले व्हंकले थंय संतोसता, तशें जेजूचें मोरयेचें अजरपण ताच्या लोकांचें दूख रडणें पयस करून थंयसर संतोश हाडटा. आनी आमचें अजारपणी आमच्या भावा भयणीच्या जिवितांत संतोश हाडून दिवंक जाय. जेजून ताचें पयलें असर हें करूंक मोरी कारण जावन आसा. ती जेजूची पयली आपोस्तल आनी पयली भावार्थीन. ती बरेंकन जाणा आसली हो जेजू म्हजो पूत, पूण तितलेंच न्ही तो देवाचो पूत. त्या पासत ती धांवली त्या देवाच्या पुता लागीं आनी भावार्थान ती गेली आनी तिणें विश्वासान ताच्या लागीं मागणें केलें. पळया मोरी त्या लग्ना मटवांत जावची गडबड ती समजता. थंयसर आसलो तो घुसपट ती जाणा जाता, ती वोगी बसना. बगार तांची गरज जाणा जावन तिच्या पुता सरसी ती वेता. कोणीय तिच्या लागीं उपकार कर म्हणून सांगलें ना. मोरी एक सूक्ष्म व्यक्ती, हेरांचे कश्ट समजून घेवची व्यक्ती. तिच्या लागीं मागनासतनाच जर ती तांच्या कुमकेक येता तर आमी भक्तीन तिच्या लागीं मागल्या तवळ ती वगी बसत गी. खंडीत तिच्यान साध्य जावचें ना. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी एकसुरे जियेनाव, आमी कुटुंबांत समाजींत जियोन आसाव, 4 जाणां सांगात आमी जियोन आसाव. अशें जियोन आसतना जायते पोटी साडून घडटा, उणेपण जाता, कितें ना कितें थंयसर आसता. थोडे पोटी थोड्यांची आर्थीक परिस्थिती कश्टांची जाता. चिंत्या एका कुटुंबांत एक पिडेस्त आसा, ताका आस्पत्रेक व्हरूंक तांचे लागीं कसलेय एक गाडी ना वा तांचे लागीं दुडू ना. आनी असल्या वेळार ही खबर आमकां मेळटा. आमी कितें करता? म्हाका कांय पडोन वचोंक ना, ओगे बसता गी, आमचे हात धुवन आमी म्हावून रावता गी. तांचो संतोश मायाक जातना काळोख थंयसर रास करतना एक उजवाड असो दिवो जावन तो संतोष थंयसर संतोश हाडूंक जर तर आमी प्रयत्न करता, आमी मुखार सरता, तर आमी बगसो तो अंतरीक संतोष, तो उल्हास उतरांनी वर्णूंक असाध्य. आनी अशें जायते पटी तुमच्या जिवितांत अशें घडलें आसूंक पुरो. नावार्दीक लेखक लिओ टॉल्स्टॉय एक पोटी रस्त्यार पाशार जातना ताचे लागीं एकलो भीक मागोंक लागलो. ताका कितें पुणी भीक दिवया म्हणून टॉल्स्टॉय ताच्या बॉल्साक हात घालतना ताची पर्स थंयसर नातली. कितेंगी सुकोवन त्या दीस पर्स ताणें घरास सोडली आनी देखून तो त्या कशें लजेन म्हणलें बरी त्या भिकारा सरसी वेता आनी ताच्या लागीं म्हणटा, म्हज्या बाबा, तुका भीक दिवंक म्हजे लागीं आज कांय ना, म्हजे लागीं पयशे नात. इतलें आयकलें सो तो भिकारी संतोशान ताका पाटी जाप दिवन म्हणटा, बाबा व्हड ना, म्हाका तुवें भीक दिवच्या प्रास अदीक वर्तें इनाम तुवें म्हाका दिलें, तुवें म्हाका बाबा म्हूण आपयलें, तितलेंच पुरो.
पळय मुखाच्या भाव भयणीनो थोडे फावटी आमकां आर्थीक रितीन कुमो करून कश्टाचें जावंक पुरो पूण आमचें हजारपण एक पिडेस्त मनीस कश्टतना आमचो सांगात आमचो वेळ आमी ताचे खातीर दितना खंडीत जावन ताच्या जिवितांत आमी जायतो संतोश हाडूंक कारण जाता आमचो देव आमचे सांगाता इमॅन्युएल देव आमचे सांगाता आमच्यो गरजो तो समजता देव आमचे थंय संतोश पावता आमी एकामेका थंय संतोश पावोंक जाय म्हणून तो आमकां उलो दिता पवित्र एवकरिस्तांत आपणाकच आमचे खातीर त्याग कर्ण दिवन आमकां नवें जिवीत दिवच्या सुमयातय आमी संतोश पावतना आमी आमचें जिवीत एकामेकाक ते मोन वांटून दिवंक आनी तांच्या जिवितांत संतोश हाडूंक देव आमकां आदार आनी कृपा दिवं दी म्हणून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी प्रत्येक जावन मागया आनी अशें आमचें काळीज संतोशान आनी मोगान ते बरोवन दी आनी अशें एक कुटुंब हे आमचो एकवट सदां बाळगून दी म्हणून जावं दी आमचें मागणें आमचो बाबार्थ आमी उसारया सतमानता देवाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्र नवरी गर्भे समवलो आमकां मर्यादान जल्मलो पांच पिले ताका ताणें कस सुसले ताका खुस्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गा सोडलो सर पदवेदारा देवपाच्या उजव्या बसला तेच्या जिव्यांचे मेल्ल्यांची सडसी करून घेतलो सतमानता पवित्रज्ञा कथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाने कुडीचें जीवन पावन ससण्याचें जिवीत आमेन आमचो देव उदारपणी दिवचो देव आमी मागलें तो दिता आमची बेजाराय पयस करता संतोश आमकां दिता त्याच भावार्थान आनी पातयेनेन सर्व आमची मागणी त्या सभा बापाक आमी भेटोवन दिवया पवित्र सभेच्या मान्यरांनी बाबार्थी लोकांक सर्गींच्या पयणार तुज्या उतरां मारिपात पोस करून जेजून समकली वाटे मुखार करूं तुजी कृपा लाभे म्हूण मागता जवाब बापा आमचे मागणे आयक बाबा आमचे मागणे आयक आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांच्या अभिवृद्धी खातीर आनी गरजेवंतांच्या बरेपणा खातीर जगती योजना मांडून हाडूंक कश्टांतल्यांक कुमकेचो हात दिवंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक आयच्या दिसांनी विविध परिस्थितीक लागून लोक आर्थीक रितीन कश्टून आसा तांच्यो गरजो जाणा जावन तांकां कुमकेचो हात दिवंक आमकां उदार मन लाभय म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक पवित्र आत्म्यान आमकां दिल्ली देणी आमच्या संत फायद्याक वापरनासतना निस्वार्थी मनोभावान हेरांच्या बरेपणा खातीर वापरून पवित्र सभा बांदून हाडूंक आमकां तुजी मजत लाभय म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुज्या उतरांत प्रेरीत जावन आमच्या भावा भयणीच्या बरेपणा खातीर वावरून तुका साथ दिवंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक माऊणपणी सर आमच्या खासगी त्या सभां खातीर आमी मागया मोरी आमची आवय आमचे खातीर सदांच तिच्या पुता लागीं ती विनंती करता तर आमी भेटयलेली ही मागणी ती आमकां जोडून दिवं दी म्हणून मागोन सांगाता आमी म्हणया नामान मोरये कृपेन बरडले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमीन Amta kalsanso, or amta hatanso, हाडून आयल्या बापा तुझे समोर स्वीकार कर कानिको मोगान तुका दिवच्यो
ओळादी कर बापा भावरांचो तुवें दिल्ली सोदेणी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर पुण्या वायना सोवे के आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे तुवें दिल्ली सोदेणी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर पुण्या वायना सोवे के आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे निर्वे आमची मोगान तुवें दिले पेटोवन दिता जेजू सोम्या सोवे तूं सोमोक येता आमकां सस पेटयता कुशीक तुजी पाळूंक बळ मागता तुवें दिल्ली सोदेणी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर उड्या वायना सोवे हे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे निख्या पवित्र विचार जाबाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा जितले पावटी आमी हे बलयेचो उगडास धरून संभ्रम करता तितले पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी आमीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सभे आसो आमची काळजां उबारूया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे आपले महिमेवान सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Povii baranso सर्वेस पोतो सगळ्यांनी सोसा बोला तुझ्या वैभवान पोसगी तुका जयच सर्वेस मोराचे नावे येता ताकाचे पोसगी तुका जयच बापा क्रॉस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता
जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारयलेलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Babarta so good, Purgatuya. 소미지 수메로 소미지 수메로 소미지 수지원 사랑 어 바와르다 소쿠 아미 परगटा 지수 노변이 또 बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरोबसो दवरून मरण पावल्यान त्या आमच्या बाबा भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर्स जडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरये देवाचे माये सांगाती, भगेवोन जुजे तिसपती, भगेवोन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदाहार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मोरी आमकां सांगता, तो कितें सांगता तें करा. सोम्याच्या शिकोवणे प्रमाणे जियोंक आनी ताणें सांगचे प्रमाणे पाळूंक गज अशी कृपा मागून सोम्यान शिकयलें तें मागणें सांगाता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. तुज्या रैसुलकी पदी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भोवताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्ज जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिये संसाराची भाकटे आमची ताकद कर. देवाची शिये संसाराची पाप काटे आमची ताकद कर. देवाचे शिळे संसाराची पाकटेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शिडयेच्या जिवनाका पयल्यान ती सुभागी. तुज्या उदरांत म्हाका भलायकी मेळटली. केलो म्हाका तुमी खावंक दिले. हांव ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावा तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी म्हजे सवे एकवटान रावा. संवसारार म्हजें काम तुमी मुखारून व्हरा. म्हजे करे पाटलावदार जाया. केलो म्हाका तुमी खावंक दिले. हांव ताणेलो पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावा तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. प्रितुमेचे रूच दिवचें मीठ तुमी ताची सरी जाली तुमची सांवचिनी. बरेपण दाखोवन उतरां करण्यांनी वांटून मुसो संतोश सगळ्यांनी. केलो म्हाका तुमी खावंक दिले. हांव ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावा तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एकाच सर्गेच्या हुंड्यांत दोशी केल्याय तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक
आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या मी वेता ही तुझी गाता. उपकारांचोर तुझ्या अर्गां दिता. वाटेन तुझे चलूं मोगान तुझ्या रावूं. संदेश तू सोगासूं आधार मागता. गटाय सोडून सर्गी खाणान वेतां सोम्या कुर्पे. कश्टां दुखां तुजेर पातयो मुखार सरता पे. जियोंक ओगान सता नितीन पेसार तेलां सकते. करूंक सदां तुजे पासून समर्पित हांव जीवन. सोम्या मी वेता ही तुजी गाता. उपकारांक सर तुज्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे चलूं मोगान तुज्या रावूं. संदेश तू सोगासूं आदार मागता. उतर तुजे सोम्या आयकोन फाटलाव तू सो करता. पुत्रान करलेन बरे जिणेन बापाक महिमा दिता. पाताक साडूंक जिणे बदलूंक निजो कोरो करता. सस्तीक जिवीत आमी जोडूंक आदार तू सो मागता. सोम्या मी वेता ही तुजी गाता. उपकारांक सर तुज्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे चलूं मोगान तुज्या रावूं. संदेश तू सोगासूं आधार मागता. मोगाळ पुता सवे अंकोर मोळी आशीर्वाद आमकां. भाग्यवान खर्चाचे गिरवे निवरंग आमचे देवा आमच्या दुसऱ्यांतले बाबाची आणि पिताची निवेदत नावी. आमेन.